सायन्स आणि टेक्नॉलॉजी म्हणून आम्ही सांगता. विज्ञान आणि तंत्रज्ञानावरवीं मनशाचें जिवीत सलीस जालां. जायते कामां आमी सुलभायेन करूंक शकता. पूण तेंच सायन्स यूज करून तेंच सायन्स वापरून आमी संवसार नाश करूंक शकता. असले सांगतीक थोड्या फाटी सामान्य भाशेन आमी दोन धारींचे तलवारी म्हणटा. ज्यो तलवारी बरें काम करूंक उपयोगशी येता वा वायट काम करूंक उपयोगशी येता. बरें करूंक वा वायट करूंक ह्यो संख्या आमी कशे वापरता ताचेर तें म्हणून आसता. आयच्या वाचपाक आमी आयकलें ही सुत्रां देवाच्या उतराक सांगलेली दोन धारींची तलवार. पासलेली दोन धारींची तलवार. हांगासर एक फरक आसा. हांगासर बरें करूंक वा वायट करूंक म्हणून न्ही, बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजूंक देवाचें उतर आमकां आदार दिता. बऱ्या आनी वायटा मदें वांटे करूंक दोन भाग करूंक देवाचें उतर आमकां आदार दिता. देवाचें उतर वायटाक एगेन्स्ट कारण जायना. बऱ्याक मात्र तें कारण जाता. पूण बरें विंचूंक आनी वायट सोडूंक आमकां देवाचें उतर आदार दिता. बऱ्या आनी वायटा मदें फरक समजून बऱ्या वाटेर समजून आनी उजवाडाची मनशां जावन जियोंक देवाचें उतर आमकां शिकयता. हेब्रेवान बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार आमकां सांगता देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. बायबलांत बरोवन आसलेली हरी एक उतरां खंयच्याय काळार कोणेय एकल्यान बरोवन घाल्लेली उतरां ती न्ही. ती म्हज्या आनी तुज्या जिणेंत आज आनी सदांकाळ उजवाड दिवची ती उतरां. म्हज्या आनी तुज्या जिणेक दिशा दिवची आनी अर्थभरीत उतरां ती जावन आसात. थोडे फावटी पाजल्ले तलवारी वरी देवाची उतरां आमकां दूख दितात जावं पुरो. थोड्या फावटी आमच्या खोटेपणा विशांत चिंतूंक आमकां ती खोटेपणा विशांत चिंतूंक आमकां करतात जावं पुरो. थोड्या फावटी दूख दितात. थोड्या फावटी आमकां देवाची उतरां वचून दूख भोगता. पूण आमकां आमी नितळ करूंक आनी मुखार बरी जिणी जियोंक आनी देवाक ह्या उतरांद्वारे स्विकार करूंक आमी शकता. केन्ना आमी हें सत्य स्विकार करता त्या वेळार देवाचें उतर आमचें तें बदलाव हाडूंक शकता. देवाचें उतर आमचें तें परिवर्तन हाडूंक शकता. आनी ह्या उतरां मुखार देवूच ताची खुशी आमकां समजयता. आनी जर तर आमी हें उतर आयकून नियाळ करता ती खुशी आमी करूंक शकता. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक मनशाच्या काळजाचे अत्रेक तें पारखिता. मगोच्या बायबलाचें एक उतर आयकल्यार पुरो आनी तें नियाळ्यार पुरो जायत्या जाणांची जिणी बदलाल्लें निदर्शन आमकां कळीत आसा. सगळ्या निदर्शन आमकां कळीत आसूं पुरो. तांतलें एक निदर्शन हांव तुमच्या मुखार घालतां आनी तें जावन आसा सान फ्रांसीस सावेराचें. सान फ्रांसीस सावेर एक तरणाटो विद्यार्थी जावन पॅरिसांत आसलेलो. बरें शिकून व्हडलो मनीस जाय म्हण तो आशिल्लो. सगळ्या संवसारांत ताचें नांव फामाद जाय म्हण तो आशिल्लो. पूण ताचे सांगात शिकोन आसतलो आनी एकलो विद्यार्थी आतां आमी ताका सांत म्हणटा साईनास लोयोला. एक दीस ताका हें उतर सांगता. फ्रांसिसा, सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मो उगडायलो जाल्यार हातूंत तुका कितें फायदो? ताची उतरां न्ही, पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां न्ही. पवित्र पुस्तकांतलें उतर ताणें फ्रांसीस सावेरा मुखार घाल्लें आनी ह्या उतरांत फ्रांसिसाक जायतें दूख भोगलें. जायतें दूख भोगलें देवाच्या उतरांत. तरी पूण हें उतर आनी ताच्या नियाळांत हें उतर ताच्या जिणेंत परिवर्तन हाडूंक शकलें आनी तो क्रिस्ताचो पाटलावदारी जालो. मुखार ताच्या जिणेंत कितें घडलें तें आमकां कळीत आसा. तो एक पवित्र सभेचो एक वर्तो सांत जावन पावलो देवाच्या उतराद्वारे, देवाच्या उतराच्या नियाळाद्वारे. आनी ताची जिणी बदलून क्रिस्ता खातीर जीव दिवंक, क्रिस्ता खातीर ताची जिणी खर्चूंक देवाचें उतर ताका कारण जालें, ताका प्रेरण जालें. तें जावन आसा देवाचें उतर. त्या बेसपाच्या कार्यांत आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करता. त्या बेसपाच्या ह्या मागण्याच्या वेळार किर्तनां गायता आनी त्याच देवाच्या उतराद्वारे आमी देवाक स्तुती करता. आज आमी आमकांच विचारूंक आसा कितले फावटी देवाचें उतर आमच्या काळजाक रिगोवंक आमी अवकाश दिता.
कितल्या फावटी देवाचें उतर आयकून आमी आमची जिणी बदलूंक प्रयत्न करता, परिवर्तन हाडूंक प्रयत्न करता. जर तर थोड्या फावटी देवाचें उतर आमकां आयकून दूख भोगता जाल्यार त्या देवाच्या उतराक आमची प्रतिक्रिया कसली. देवाचें उतर भक्तीन आयकून ताचे मुखांतर देवाची खुशी समजूंक आनी तें जियोंक आमकां हर एकल्याक उलो आसा. सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी म्हणून आमी सांगता, विज्ञान आनी तंत्रज्ञाना वरवीं मनशाचें जिवीत सलीस जालां, जायते कामां आमी सुलभायेन करूंक शकता. पूण तेंच सायन्स यूज करून, तेंच सायन्स वापरून आमी संवसार नाश करूंक शकता. अशें संतीक थोड्या फावटी सामान्य भाशेन आमी दोन दारींचे तलवारी म्हणटा, ज्यो तलवारी बरें काम करूंक उपयोगी येता वा वायट काम करूंक उपयोगी येता. बरें करूंक वा वायट करूंक ह्यो संती आमी कशें वापरता ताचे वयर तें म्हणून आसता. आयच्या वाचपाक आमी आयकलें हीं सुत्रां देवाच्या उतराक सांगलेलीं, दोन धारींची तलवार, पासलेली दोन धारींची तलवार. हांगासर एक फरक आसा. हांगासर बरें करूंक वा वायट करूंक म्हणून न्ही, बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजूंक देवाचें उतर आमकां आदार दिता. बऱ्या आनी वायटा मदें वांटे करूंक, दोन भाग करूंक देवाचें उतर आमकां आदार दिता. देवाचें उतर वायटाक केदींच कारण जायना, बऱ्याक मात्र तें कारण जाता. पूण बरें विकसूंक आनी वायट सोडूंक आमकां देवाचें उतर आदार दिता. बऱ्या आनी वायटा मदें फरक समजून बऱ्या वाटेर समजून आनी उजवाडाची मनशां जावन जियोंक देवाचें उतर आमकां शिकयता. हेब्रेवान बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार आमकां सांगता, देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. बायबलांत बरोवन आसलेलीं हर एक उतरां खंयच्याय काळार कोणेय एकल्यान बरोवन घाल्लेलीं उतरां तीं न्ही. तीं म्हज्या आनी तुज्या जिणेंत आज आनी सदांकाळ उजवाड दिवची उतरां. म्हज्या आनी तुज्या जिणेक दिशा दिवची आनी अर्थ भरीत उतरां तीं जावन आसात. थोडे फावटी पाजिल्ल्या तलवारी वरी देवाची उतरां आमकां दूख दितात जावं पुरो. थोड्या फावटी आमच्या खोटेपणा विशांत चिंतूंक आमकां तीं खोटेपणा विशांत चिंतूंक आमकां करतात जावं पुरो. थोड्या फावटी दूख दितात. थोड्या फावटी आमकां देवाची उतरां वाचून दूख भोगता. पूण आमकां आमी नितळ करूंक आनी मुखार बरी जिणी जियोंक आनी देवाक ह्या उतरांद्वारे स्विकार करूंक आमी शकता. केन्ना आमी हें सत्य स्विकार करता त्या वेळार देवाचें उतर आमचें तें बदलाव हाडूंक शकता. देवाचें उतर आमचें तें परिवर्तन हाडूंक शकता. आनी ह्या उतरां मुखार देवूच ताची खुशी आमकां समजयता. आनी जर तर आमी हें उतर आयकून नियाळ करता, ती खुशी आमी करूंक शकता. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक मनशाच्या काळजाचे अत्रेक तें पार्थिता. मगोच्या बायबलाचें एकच एक उतर आयकल्यार पुरो आनी तें नियाळल्यार पुरो जायत्या जाणांची जिणी बदलल्लें निदर्शन आमकां कळीत आसा. सगळ्या निदर्शन आमकां कळीत आसून पुरो. तांतलें एक निदर्शन हांव तुमच्या मुखार घालतां आनी तें जावन आसा सान फ्रांसीस सावेराचें. सान फ्रांसीस सावेर एक तरणाटो विद्यार्थी जावन पॅरिसांत आसलेलो. बरें शिकून व्हडलो मनीस जाय म्हण तो आशिल्लो. सगळ्या संवसारांत ताचें नांव फामाद जाय म्हण तो आशिल्लो. पूण ताचे सांगात शिकोन आसतलो आनी एकलो विद्यार्थी आतां ताका सांत म्हणटा सान इनास लोयोला एक दीस ताका हें उतर सांगता, फ्रांसिसा, सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मो उडायलो जाल्यार हातूंत तुका कितें फायदो. ताची उतरां न्ही, पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां न्ही. पवित्र पुस्तकांतलें उतर ताणें फ्रांसीस सावेरा मुखार घाल्लें आनी ह्या उतरांत हांव फ्रांसिसाक जायतें दूख भोगलें. जायतें दूख भोगलें देवाच्या उतरांत हांव. तरी पूण हें उतर आनी ताच्या नियाळांत हांव हें उतर ताच्या जिणेंत परिवर्तन हाडूंक शकलें आनी तो क्रिस्ताचो पाटलावदारी जालो. मुखार ताच्या जिणेंत कितें घडलें तें आमकां कळीत आसा.
तो एक पवित्र सभेचो एक वर्तो सांत जावंक पावलो देवाच्या उतराद्वारे, देवाच्या उतराच्या नियाळाद्वारे आनी ताची जिणी बदलून क्रिस्ता खातीर जीव दिवंक, क्रिस्ता खातीर ताची जिणी करसूंक देवाचें उतर ताका कारण जालें, ताका प्रेरण जालें. तें जावन आसा देवाचें उतर. त्या बेसपाच्या कार्यांत आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करता. त्या बेसपाच्या ह्या मागण्याच्या वेळार किर्तनां गायता आनी त्याच देवाच्या उतराद्वारे आमी देवाक स्तुती करता. आज आमकांच विचारूंक आसा कितले फावटी देवाचें उतर आमच्या काळजाक रिगोवंक आमी अवकाश दिता. कितल्या फावटी देवाचें उतर आयकून आमी आमची जिणी बदलूंक प्रयत्न करता, परिवर्तन हाडूंक प्रयत्न करता. जर तर थोड्या फावटी देवाचें उतर आमकां आयकून दूख भोगता जाल्यार त्या देवाच्या उतराक आमची प्रतिक्रिया कसली? देवाचें उतर भक्तीन आयकून ताचे मुखांतर देवाची खुशी समजोवंक आनी तें जियोवंक आमकां हर एकल्याक उलो आसा.